हॅलो फ्रेंड्स, कसे आसा तुम्ही? आज हांव तुमचे फुडें येयला, मदींच आयला लायव्ह न्हू व्हिडिओ करपाक. कितें तरी म्हाका आयला पार्सल, कितें तें म्हाकाय खबर ना. प्रसादान कितें सरप्रायज केला म्हणटा, कितें तें म्हाका खबर ना. आतां ओपन करून पळयता, अनबॉक्सिंग करता तुमच्या फुड्यान, आमी सगळीं पळोवया. ओके, तुमकां एक एक्साइटमेंट आसतलो कितें बाबा हें आसतलें म्हणून. सो हांव तें तुमकां ओपन करून दाखयता. अशें आसा तें. ओके, गॅस वर्क करपाक शकता कितें आसतलें अशें. ओके, हांव ओपन करून दाखयता अनबॉक्सिंग. व्हेरी एक्सायटेड आसा हांव, कित्याक म्हाका खबर ना न्हू तें कितें म्हणून. जस्ट आयला तें, डिलिव्हरी आत्ता जाला तेजी. ओके, आनी कितें पळोवया, म्हाका काय सांगोना तेणें कितें म्हणून. भायर काडटा आतां हांव. म्हाका नांव दिसलें अशें दिसता, मातशें नांव दिसलां तेजे वयर. येवपाचें नांव घेयना तें. एमेझॉनान सारकें एकदम जबरदस्त पॅकिंग केला. सो हांव तुमकां डायरेक्ट तें हांवें बॉक्स ओपन केला भितुनूच आनी काडून दाखयता. ओके, तें जावन आसा तें ट्रायपॉड स्टँड. म्हाका एक खूब गरज आसलेली, कित्याक शूटिंग बिटींग करपाक प्रॉब्लम जातलो म्हाका. एक तर व्हिडिओ काडपाक प्रसाद धरतालो नाल्यार प्रियांश अशें म्हाका एडजस्ट करचें पडटालें, प्रॉब्लम जातालो. सो ट्रायपॉड स्टँड हें जायत आसलें, बरें जालें आतां. व्हेरी हॅप्पी आहा. ओके, बरें आहा तें. तेका हेजे प्रायस, हेजें नांव आहा डिजिटॅक. ओके, आनी 550 DRT तेजे. आनी हे पळय ओपन करून दाखयता. हे पळय अशें आहा तें. आनी हेका हेजे कॉस्ट जावन आसा 1549. ओके, म्हाज्या पेक्षा हायट जातलें तें 67 इंच कितें आहा तेजें. आनी हे पळय एक फोन होल्डर आसा तें, फोन होल्डर कितें आयला तेका एक अशें. वाव, बेस्ट आहा एकदम. आनी एमेझॉनाचे प्रोडक्ट बेस्ट आसता. आमी कितें एमेझॉनाचेच करता ऑर्डर, आमकां आवडटा ते प्रोडक्ट, तेंचे बरें आसता. अशें आहा तें एकदम बेस्ट आहा. सो बरें आहा, एक दिता बरीशी तेका. बरें येवनी म्हाका, बरें म्हाजे व्हिडिओ शूट जावनी आनी सबस्क्रायबर बरें वाडूनी म्हाजे, अशें हांव म्हणटा. आनी अशें आसा तें. बरें जालें, हांव हॅप्पी जालें. आतां म्हाका बरें जातलें व्हिडिओ शूट करपाक. आनी सो प्रसादाक हांव थँक्यू म्हणटा. ओके, बिग थँक्यू. आनी हे पळय तेजें नांव आसा, कोणाक तुमकां ऑर्डर करपाचें आसा बी जाल्यार हे पळय हें नांव तेजें DTR 550 LW. ओके, आनी कॉस्ट आसा 1549. आनी तुमकां हांव दाखयता तें कितले हायटीचें आहा तें. ओके ओके, मॅक्झिमम कितले हायट आसा ती दाखयता हांव हें करून ओपन करून. ओके, सो हे पळय अशें आसा, इतकी हायट आसा. हे एकदम बेस्ट आसा. हे पळय पळोवपाक शकता तुमी, म्हाज्याकिंता हे आसा ती हायट आहा. ओके, आनी असा अशें तुमकां मोबायल बी घातलो न्हू जाय तशें तुमी एडजस्टमेंट करपाक शकता, फाटी फुडें वयर सकयल. ओके, कुकिंग करतना गॅसी कडेन बी एकदम बेस्ट आहा. खूब आवडलें म्हाका, बरें आहा. फोल्डेबल तें आनी बरी हायट आहा हेजी. ओके, जाय तशें तुमी मूव करपाक शकता किचनान हांगा बेस्ट आहा. हे पळय. सो वन्स अगेन थँक्यू फॉर प्रसाद, फॉर वंडरफूल सरप्रायज. आनी बरें म्हाजें आतां शूटिंग जावनी, आनी तुमी भरपूर सबस्क्रायब करा, लायक करा, शेअर करा. सो फ्रेंड्स, हे बघ श्रीशू तुम्ही रेडी झाले, पळयता आसतले. आनी हेअर कोम करता ते आता, हेअर कोम करता आता रेडी जाला ते वचपाक तेजे घरा, तेजे मम्मा कडेन. सो तेजो मामा म्हणजे प्रसाद तेका आज पावोन येतलो. ओके, आता जाले ते 15 दीस जाले सारखे रावन. बरे एक दीस अशे गेले कळकूच ना आमकां. ते कालच पयरूच आयला अशें दिसता. आनी प्रियांजन सारकें भरपूर बेजार जाला. आनी म्हाकाय बेजार येतालो की ते म्हाजे व्हिडिओ शूट हे ते धरपाक भरपूर हेल्प केला तेणी म्हाका, सगळे हेतून रेसिपीन बी कट करपाक हे करपाक. सो हांव मिस करतलो तेका. ते आज वयता आनी आमी सगळीं मातशी इमोशनल सॅड अशी जाल्ली आहा. सो श्रीशू वयता. लव यू श्रीशू. एकदम बरें ते, तेजे काय अशी कटकटी ना, कितें एकदम बेस्ट, तुका हेल्पफूल. आनी काय तेजे त्रास ना. कितले दीस म्हयने वर्स रावलेचो म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. म्हाजे चेडू अशें. सो एकदम बेस्ट. सो आतां ते वयता म्हणून म्हाका भरपूर हे जाला. आनी एक 10 दीस उरपा जाय आसले म्हाका दिसता. पळोवया. आनी मागीर टायम मेळ्ळो केन्ना आनी भरपूर हॉलिडे पडली जाल्यार ताका परत आमी हाडटले सांगला आमी. ओके, दिवाळी वेकेशन, दसरा वेकेशन आसता न्हू. सो पळोवया. ओके, सो वयता ते एकदा बाय कर. सो फ्रेंड्स, तुमी पळयता ते गाडयेन बसला तेजें नांव जावन ऐश्वर्या. पूण प्रियांश ताका न्हू अमायरा ते व्हिडिओ येता पळय अमायराचे, तेज्या भशेन दिसता म्हण ताका अमायराच म्हणटा तो, तेच नांव दवरला तेणी ताका. पण तेजें नांव जावन ऐश्वर्या. ते खेळपा येता प्रियांश. हाँ चलो चल. स्कूल पहुंच गए, चलो चलो, उठो जल्दी
चले, चलो चलते हैं, चलो जल्दी आओ, चलो ये हम वहाँ पर चलते हैं, चलो ये चलो ये। सो हे ऐश्वर्या आसा पळय ते आमचे शेजारी जावन आसा, ते प्रियांच्या वांगडा सार्थक वांगडा खेळपा येता आणि आता व्लॉग हांव वाडयना, सो म्हाजे व्लॉग हांगाच एंड करता।